देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत जमोया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत जमोया सर्वेस्पराचो porvo Sodom-ra poros morto सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या पोरसूच मोटे देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत जमोया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत जमोया देव बरो दीस दिव सगल्यांक तुमकां दिव फादर्स. आयज नोवेनाचो चवथो दीस. आयची मांडावळ कोत्तात नोवेनाची सेक्टर 9, 10 आनी 11 मॉन्तेविला, सांत आंतोन 1 आनी सांत आंतोन 2 वाडे. तांच्या पासत सगल्या पासत आमी मागुया. तेच भाशेन आयच्या मिसांत आमी मागताव जुझे ग्रासियान द सोजा, Nascimento Natalie Noronha, ótime basot, Filomena Fernandes, ótime basot, Lawrence Maria Coelho, ótime basot, Anthony Palha, ótime basot, Piedad Simões, ótime basot, आणि खेरीत भाशेन म्हजे माय पासत ह्या मिसांत हांव मागता कित्याक आयज तिका 90 years जातात. म्हजे मांयक आयज 90 years जातात आनी त्या पासत ह्या मीस दिन वासनेचे आर्गांचे कशें हांव तिचे पासत आनी तुमकां सोमेस्ता पासत भेटयता. आमचे मदें आसात आयज फादर एंटनी लॉपिस, रिडेम्पटरीस पाद्री, जो पोर्वोरी रिडेम्पटरीस घोराचो वडील, सुपिरियर ऑफ द रिडेम्पटरीस फादर्स इन पोर्वोरी. अ व्हेरी हार्टी वेलकम टू यू फादर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय बोध दिवया, जेजूचे गोवाय जावया. देवाची शिकवण जिविताक नवी दिशा दिता. दर एक कुटुंब जावन आसा मुलावी शाला जंय मनशाची वाड जाता आनी मनीस सगळ्या वाटांनी गिरेस्त जाता. जेन्ना दुसऱ्यांच्या जिवितान आडकोली येतात, दुबाव उपरासतात, तेन्ना तांकां बरी बूद दिवंक आनी तांचें जिवीत परत निटायेर हाडूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उस्कायता. जेजू वेता थंय दुसऱ्यांक बरी दूद दिवंक वावुरलो आनी आमकां एक नमुनो जालो. पवित्र पुस्तकाच्या तत्वां मूल्यांच्या आनी क्रिस्ती शिकवणेच्या आदारान आमी सदांच दुसऱ्यांक बरी बूद दिवन तांकां जेजूशी लागीं हाडूंक आनी समाजांत आमी ताचेच गोवाय जावंक बापाची कृपा ह्या मिसांत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाक बरी बूद दिवंक, आमच्या वाड्यांनी बरी बूद दिवंक, एकामेकाक बरो रस्तो दाखोवंक चुकल्यांक देखून किरीत भाशेन उगीच रावून आमच्या पातकाचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बायग्यांक सदांच अंकवार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुयम. सर्व पदवेदार देवा, आमच्या कोनवळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुळीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बागियोंत पावलून तिमोथाक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयल्याय. आंतोकियेंत, ल्योकोम्यांत आनी लिस्तारांत हांवें बोगल्यात ते धुमाळे आनी कोश्ट तूं तर जाणय. कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारलो. क्रिस्ता जेजू सोवें भोक्तीपणान जिवंक सोदतात तीं धुमाळो सोंसतलींच, पूण ते खोटे आनी बुलोवणेचे मनीस दुसऱ्यांक फटोवन आनी आपणाकूच फटोवन अदीक अदीक पाश्ट जावन वेतेले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखून दिलां तातूंत तूं घोट राव. तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनांत दवर. तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकांत शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उदेशी तारणांक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक तांकां तांक आसा. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकवण दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां प्रमाणीकपणान वाळोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगता. सगळीं म्हणुया. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगता. कितले जाण म्हज्या आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुज्यो आज्ञा वेल्यो हांव कोसरूंक ना. तुजें उतर सगळेंच सोतूच. तुजे निताईचे कायदे सगळे शासनांक तोखपाचे. आमचो जबाब. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगता. राजकुंवर बेश्टोच म्हज्या आंगार पडटा. म्हजें काळीज तुज्या उतरांचें भें दवरता. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हडा शांतीन भोगतात. ती कित्याकूच आदलून पडचिनात. आमचो जबाब. तुजे समृद्धीचो मोग कोत्तात तीं व्हड शांती भोगता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorves porat, zui, zui, sorves porat, zui, zui. Sorves porat, zui, sorves porat, zui. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप तांचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतेल्यो. Sorves porat, zui, zui, sorves porat, zui, zui. Sorves porat, zui, sorves porat, zui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताणें जेजू कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणीक जिवीत म्हजें दायज करून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय?
जेसून ताका म्हणली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा साणूय, जिवेशी मारूं न्हय, पोरदवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवूं न्हय, पेल्याक फोसावूं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरग्यापणांतावन हें सगलें हांव पाळून आयलां. तेन्ना चितान ताचेर नदर घालून जेजूक ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हणलें, एक तुका उणें आसा, वच, तुजे कडेन आसा तितलेंय वीक आनी गोरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण हीं उतरां आयकून ताच्या तोंडार काळोख पडलो आनी खंदी बरीच जावून तो कोड सोरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, एका गांवांत दोग तरणाटे आसले and they were pretty good friends. दोगांयकूय पियोवपाची संवय आसली. एकलो सावयो म्हणलोलो आनी एकलो विकास म्हणलोलो, आनी खंय नाक्यार बसून बाटली घेवन पियेताले. आनी सावयो पिवन जाले म्हणटकच बाटली रस्त्यार फोडटालो. विकास ती बाटली आपल्या घरा घेवन वेतालो. आनी ह्या विकासान सावयोचें जिवीत पळयलेलें. पिवन बाटली रस्त्यार फोडप. जायते पावटी विकास सावयोक म्हणटालो, वाय डू यू डू दीस? कित्याक पासत तूं कोत्ताय? कितें करपाची बाटली घरा व्हरून? सोरो भरतलो, बियर भरतलें ना न्हू. आनीक विकास ताका म्हणटालो, कोणाच्याय पांयाक ते पीसीस तोपतेले, घावच जातलो, तांकां माल पडूंक शकता. तुका दिसता आमच्या गोंयांत लोक जोतीं घालिनासतना भोंवता? वय, गरिबूय आसा. भायल्या गांवांतलो लोक हांगा काम करता, जोतीं घालिनासतना भोंवता, तांच्या चिंतनांनी बुडलेलो आसता आनी धांवून धांवून चलता, तो पळोवंक शकतात. आनी प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, सावयोन हें आयकूंक ना. एका दिसाक ते आपल्याच सावयोच्या घराच्या दारा लागीं भायर बसले आनीक पियेता आसतना विकासान मुद्दम बाटली आपणाच्या हातांतल्यान सुटून दिली. म्हणजे स्लीप कशी जावन मुद्दम सोडली आनी सावयो चाळवलो. हें कितें केलें तुवें? आमकां तोपत जाल्यार कितें जातलें? घावेच जातली. म्हजी आवय आसा, भयण आसा, भाव आसा. तेन्ना विकासान म्हणलें, इश्टा म्हज्या, यू आर सो वरीड अबाउट युअर मदर, your sister and your brother. I know that we enjoy drink. I know that we are good friends. But it is also my responsibility to advise you, to show you the right way. सावयो चिंतूक पडलो आनीक विकासाक सॉरी म्हणली. आनी दुसऱ्या दिसाक वचून सकाळीं फुडें सावयोन जुंयसर त्या रस्त्यार नाक्यार बसताले, आख्खी झाडू मारून थंयसर सगळे ग्लास पीसीस काडले. लोक विचारूंक लागलो, आरे म्युनिसिपालिटी आसा, पंच आसा, पंचायत आसा? ना, ह्यो बाटल्यो हांवें फोडल्यात. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, असलो स्वभाव, असलो नेचर आमच्या गोंयांत, आमच्या वाड्यांनी, आमच्या भुरग्यांचे मदें, जाणट्या मदें पळयत हांव. केन्नाय आमी कचरो काडटा दुसऱ्याच्या बाटांत, रस्त्यार, वा आमी कितें असलें जायतें पळयत हांव आनी आमी म्हणटा, वाय शूड वी बॉदर अबावट दीस? वाय शूड वी बॉदर अबावट दीस? इतलेंच न्हय प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, केन्ना आमी चिंता आसतना पासून आमकां लोक बरो एडवायस म्हणलेलो दिना. मार रे दोन थापटां, मार दोन थापटां. कितें बरें तूं चिंताय? ताणें तुजें कितें बरें केलां?
असलो एडवायस बॅड एडवायस वायट आमी दुसऱ्याच्या मनात चिंतना घालता तेच भाशेन आमी स्पीच वर्ड्स फिल्टर करिना दुसऱ्याचें वायट उलयत रावप दुसऱ्याचें नांव पेड्डेर करीत रावप असलो आमचे मदें असलेंय आमी पळयता आयकता ऑल्सो अबाउट आवर एक्शन्स आमचे बोगोर जबोर आमी बरी कर्तुत्वां आमच्या हातांनी करिना भोव थोडी करता पूण जायतो लोक ना आमकां कित्याक पडलां कित्याक दिवंक जाय कित्याक पावूंक जाय कित्याक करूंक जाय कित्याक हात बोट घालूंक जाय आमचें काम न्हू तें आनी आयज असलेंच कितें आमी पवित्र पुस्तकांत शुभ वर्तमानांत आयकता हो तरणाटो जायत घडयेक जेजूक पळयत आसलो की हो मनीस दुसऱ्याच स्वभावाचो वो वेगळेच भाशेन चिंता आमचे भाशेन सेल्फीश न्हू तो दुसऱ्याचें बरें चिंता आमचे भाशेन वायट उलयना तो बरें उलयता ताची कर्तुत्वां सगळींच बरी तो पेकयता तो उठयता तो जिवीत दिता जाल्यार लेट मी गो टू हिम एंड फायंड आउट वीच इज द गूड थिंग टू डू इन ऑर्डर टू इनहेरिट इटर्नल लायफ आनी जेजू कितें म्हणून सांगता ताका जेजू अशें म्हणना ना ना म्हजे सोरची यो जेजू म्हणटा हांव बरो मनीस ना देव बरो मनीस हांव कोण तुजी नीत करूं हांव कोण तुका बरो मार्ग दाखोवंक तो बापाचो रस्तो दाखयता वॉट एक्झॅक्टली इज इट ट्रायंग टू से दॅट डोंट डिपेंड ऑन पीपल डोंट डिपेंड ऑन प्रिस्ट्स डोंट डिपेंड ऑन रिलीजियस लूक अप टू गॉड आमकां जायते फावटी सेमिनारींत म्हणटाले भुरग्यांनो सेमिनार आसता न्हू पाद्रींक पळोवन तुमी फाल्यां ना तो पाद्री सारको जियेना हांव सेमिनारी सोडटा ना ना तुमी हांगा आयल्या जेजूचो पाटलाव करूं आनी तेच भाशेन जेजूय म्हणटा तुमी बापाचेर नदर मारात कित्याक तो तुमकां सारको मारूं नीट मारूं बरें उलोवप बरें चिंतप बऱ्यो करण्यो तो कितें तें दाखयतलो आनी प्रितीच्या भाव भयणीनो खंय ह्या बापाक खंय ह्या देवाक आमी सोदून काडटले दिस इज द बेस्ट वे रीड द बायबल and you will find all the answers for your questions तुज्या प्रश्नांक आनी दुसऱ्यांक बरें चिंतूंक तूं आदार दितलोच जाल्यार पवित्र पुस्तकांतल्यान आमच्यान सोदून काडूंक जाता बाबा पयले सुवातेर एक घोव जरी तर वायट चिंता दुसऱ्यांची बायल वायट चिंता पवित्र पुस्तकांतल्यान तिका आमच्यान मोजत करूंक येता वा आदार दिवंक येता बरें चिंतूंक आमची भुरगीं जरी तर वायट रस्त्यार चलतात जाल्यार आंगातान हांव तांकां सांगतलो मोबायल गरजेचो वो ना गरजेचो कितलो वेळ गरजेचो वो कितलो वेळ न्हय गरजेचो आमच्यान सांगोंक येता आंगातान कितलो वेळ आमी मागण्यांत रावूंक गरजेची की कशे भाशेन आमी दुसऱ्याक आदार दिवंक गरजे हें आमच्यांनी सोदून काडूंक येता दुसरे सुवातेर आमचें उलोवप प्रितीच्या भाव भयणीनो आयज वेता थंयसर इट्स ऑल नेगेटीव वर्ड्स only discouraging words कित्याक कोत्ता कित्याक आयकोता कित्याक उलयता गाळयो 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 everywhere it's one and the same very few people we will find that they speak words which give us courage words which bring us closer to God words which give us little bit of a hope in this world आनी पवित्र पुस्तक जेन्ना आमी वाचता देव आमकां कितें भाशेन दाखोळ करता की कितें उलोवचें कितें ना उलोवचें कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा ओर एक उतर आमच्या तोंडांतल्यान जें भायर सरतलें ताका आमकां नीत दिवंक पडटली आमकां जोड्टी दिवंक पडटली सो the word of God tells I will show you the way I will teach you how to speak what to speak and what not to speak the third thing is actions जाता ते भाशेन देव प्रितीच्या भाव भयणीनो हे भाशेन आसता खंय तूं पळय असो आसता बागेवन पासून अशेंच आसतात God gives and he says to you be this way let it go from your hands as well
जायते पावटी आमी घेता दामून दवरता दामून दवरता आनी जायते पावटी चिड्डून हार्ट अटॅक येता सगळें सुरू जाता प्रतीक्षान गिव बी जनरस पूण लोक म्हणटा कित्याक दिता भिकाऱ्याक कित्याक घालता इगोर्चेक कित्याक दिता आसा तांचे लागीं ना This is not a good advice. तर प्रतीक्षा भाव भयणो आयज करीत भाशेन हें नव्यान करता आसतना होच आदार मागुया सायबा जे भाशेन थोरनाटो जेजू सोरशीं धांवून आयलो धांवून देवा सोरशीं वचात सायबा बरें चिंतूं बरें उलोवंक बरें करूंक आमकां तुजी कृपा बोळ आनी रस्तो दाखय आमेन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमच्यो गरजो आमची मागणी त्याच देवा मुखार उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेचे शिकवणेची वळख पोरजेक दिवंक आनी अशें आपले पोरजेक पवित्र सभेचें भांडार उक्तें करून बरी बूद दिवन तांकां वाडोवंक बापाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया Jesuच्या नावान बाबा हे मागणे गोदा तुका जेजुच्या नावान बाबा हे मागणे गोदा तुका आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी व्हड प्रकल्पा वरवींच देश सुदरता अशें समजपाचें पयस करून मनीसपणाक अदीक मान दिवंक आनी सैमाची निगा घेवंक आपले पावल मारूंक तांकां बापाचो उजवाड मागुया जेजुच्या नावान बाबा हे मागणे गोदा तुका जेजुच्या नावान बाबा दोळ्यांनी सारकें दिश्टी पडना तेन्ना वखलां दिश्ट दिवंक आदाराचीं जातात दुसऱ्यांक आदाराची जावचे पासत आमी आमच्या कुटुंबांनी पवित्र सभेचे शिकवणेक सदांच उक्ती रावूंक आनी देवाच्या उतराची शिकवण आपणावन नवसोरलोलीं आनी बाबार्थाची मनशां जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया जेजुच्या नावान बाबा हे मागणे गोदा तुका जेजुच्या नावान बाबा हे मागणे गोदा तुका इल्लो सुवेल वगीच रावन तुजेच पासत माग ह्या संवसारांत आमी जियेता चलता भोंवता जायत्या जाणांक मेवता दुसऱ्याक बरें चिंतूंक आदार देव चिंता ते भाशेन बरें उलोवंक देव दुसऱ्याचें बरें उलयता ते भाशेन सदांच आमकां पावता ते भाशेन आमचो देव दुसऱ्यांक पावूंक ही मजत मागुया क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन देवा उतर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला जबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले बेठवणेचो बापा तुजे उतर माता मोगान केले जिवीत वखला बापा तुजे उतर माता मोगान तुका जिवीत वखला
म्हज्या भाव भयण्यांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानात तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांची संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्याच वैभवान. उत्सर्गी तुका जयजय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जयजय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडलें. हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण सतत ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोव दिलें. हें म्हज्या उगडसाक करात. वाडताचो गोटपूर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबाक
आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची खिरीत भाशेन आयच्या दिसा म्हजे मांयची जिका 90 years आयज भरतात ह्या तिच्या देड्या पासत हांव वार्गां दिता देवाक. तिची दया कर म्हूण आमी मागता. आमा सोमेस्तांची दया कर. आंकवार मारये देवाचे माये सागाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुताक बागयोन दियोगो आमचे गोंयचे सांत बागयोन जुजे वाज बागयोन फ्रांसीस शावियर हारीसर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या साता भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बाबा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जरी तर आमच्यांनी वायट चिंतूंक जाता वायट उलोवंक जाता वायट करूंक जाता जाल्यार आमी देवाचीं भुरगीं. बरें चिंतूंक जाता बरें उलोवंक जाता बरेंय करूंक जाता. तर आमचे बापा मागणें म्हणटा आसतना ही बरी बुद्ध आयज आमी आयकल्या देवाचीं उतरां आयकल्यात हीच बुद्ध दुसऱ्याक दिवंक देवाचो बाप आदार आनी कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणली तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर लिस्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जी भाव भयणां टीव्हीचेर
हे मीस आयकतात, ह्या मिसांत वांटो घेतात, तांणी म्हजे बरोबर हे ओत्मीक कम्युनियाचे मागणे गुप्ती करचे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजी सरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुयम. कोनवळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलां देखून आमी तुका दिन वाचतां. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सोर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओर उपकार. San Dios patron amcia, amaguri bacia askaria, sargatan pajoyam kantuzo adar, ari tuce pojik visranaka, bagivonta San Dios patron amcia, amaguri bacia askaria. Sargatan pajoyam kantuzo adar, ari tuce pojik visranaka. Sandiok bokta patronamcha, tuci burgi ektai zanulo mata. Amci gotin mikalum visranaka, ami tuci doin padyon rata. Sandiok bokta patronamcha, tuci burgi ektai zanulo mata. Amci gotin mikalum visranaka, ami tuci doin padyon rata. Dios patronamcha, amagori baca askaria, sargatan pajoyam kantuzo adar, ari tuci pojik visranaka. Bagivonta San Dios patronamcha, amagori baca askaria, sargatan pajoyam kantuzo adar, ari tuci pojik visranaka. Sandiok bokta patronamcha, tuci burgi ektai zanulo mata. Amci gotin mikalum visranaka, ami tuci doin padyon rata. Sandiok bokta